Margao residents face long waits and mounting frustration as Aadhaar updates slow to a crawl. At the Infotech Center at Matani Saldana Administrative Complex, only open for appointments on Friday, and a strict 300% limit leaves many turned away. Senior citizens struggle the most, standing for hours in crowded queues, highlighting serious delays in South Goa's Aadhaar services. इतली व्हडली लायन फक्त अपॉइंटमेंट घेवपाक हें खंय तरी रॉंग जाता. आतां हांव सांगपाक सोदतां की ह्या लोकांक लायनी रावपाचें आनी थोड्या लोकांक प्रिविलेज मेळपाचें हें कशें 5 दीस पळय 5 दीस कॅम्प करतात आनी कित्या खातीर कितें तरी हें डॉक्युमेंट क्रिएट करपाक बोगस वोटर्स एनरोल करपाक तांकां तांच्या घरा कडेन आधार कार्ड अपडेशन जाता एनरोलमेंट जाता आनी ह्या लोकांक हांगा लायनी रावपाक पडटा येदी व्हडले लायनी रावपाक पडटा हो खंयचो कायदो स्टाफ ना म्हणटा जाल्यार हांकां स्टाफ पावता जेन्ना SIR रिविजन चलता लोकांक हें दिवपाक पडटा त्या टायमार जेन्युइन आहा ते बाबड्या लायनी रावता आनी बोगस आहा ते तुमकां घराको तांकां स्टाफा व्हरता कॅम्प्स करपाक 5-6 दीस हे हो खंयच्या कायद्यान बसता आमी डिमांड करता इमिजिएटली हांगा एडिशनल स्टाफ दिवचो आनी हे जे कॅम्प्स इलिगल कॅम्प्स जे तुमी करतात आमदारा हेजेर ते खंय तरी बंद जावपाक जाय कित्याक दे आर बीइंग मिसयूज हांगा जे लोक आहा ते जेन्युइन आपणागे डॉक्युमेंट्स रेक्टिफाय करपाक येता आनी ते जाल्यार मातशें लायनी रावपाक हे 100% रॉंग जाता आनी ते जाल्यार विका एकदां. आयज आमी हे सेंटर आहा पळय हो इन्फोटेक सेंटर आधार कार्ड अपडेशन हे सेंटराचेर तुमी आयज पळयलां आसतलें हो लोक कितलो आहा तो आपले आधार कार्ड अपडेट करपाक हे सेंटराचेर फक्त एक फ्रायडे एकूच दीस दवरला टू टेक अपॉइंटमेंट्स आनी लोक हो तुमी आतां शूट काड तेजेर कळटलें की हो लोक कितलो उबो आहा तो आनी तेणी ऑलरेडी लोकांक थोड्यांक परत धाडल्या की लिमीट इज 300 म्हणून हांवें एक 4 दीस जाले मिस्टर चंद्रकांत शेट्टी द MLA ऑफ बिचोली एंड हू इज द इन्फोटेक कॉर्पोरेशन ऑफ गोवा हाजो चेअरमॅन हेका हांवें विचारलें बाबा ह्या सेंटराचेर हे लोक तुजे विकांतल्यान एक पावटी पळय येता हो लोकांची तुवें हालत पयले काय म्हणून वाय डोंट यू कीप दीस सेंटर ओपन फॉर एवरी डे तेणें म्हाका सांगलें की आय वील ट्राय टू सी इन टू इट म्हणून आनी म्हाका तेणें तेंचो MDचो आनी तेंचे एक IT इंजिनियराचो कॉन्टॅक्ट दिलो IT इंजिनियराक हांवें काल विचारलें तुवें वॉट एक्शन्स हॅव यू टेकन ऑन दीस तेणें म्हाका सांगलें वी आर वर्कींग ऑन इट वी आर हॅविंग शॉर्टेज ऑफ स्टाफ म्हणून सो ह्या लोकांची हालत तर पळयत जाल्यार तुवें विचार करपाक पडटलो आमी कसले आतां स्टेप्स घेवचे पडटले ते आतां हांवें तांकां विचारलें केन्ना तुमी स्टार्ट करतले आमकां आजून ऑर्डर येवंक ना आमकां अजून इंस्ट्रक्शन येवंक ना जाल्यार हे लोक पळय इतलो सकाळचो उबो रावता फॉर एक अपॉइंटमेंट घेवपाक वन्स इन अ वीक म्हाका दिसता हें तर जाग्यार पडना हे फुडली विकाक जाल्यार आमी हे इन्फोटेक कॉर्पोरेशनाचे MD घेराव घालचो पडटलो. आतां दुबयच्यान येयला चेडवाचें रजिस्टर करपाक ताका आतां 1 म्हयनो मागीर डेट दिता ताका 1 वीक येयला तो स्पेशल करपाक तरी आसतना तागेलें कांय जायना ते डेट दिना फाटीं बायल येवन गेली ताका पांय जाय म्हणपाक लागले आतां हो येयला म्हणल्यार आतां दिना ते एक नेक्स्ट वीक जाय ताका म्हणलें मंडे दी म्हणल्यार दिना आतां डेट इतली लायना आतां आमी कितें करपाचें आमी कशें करपाचें आधार कार्ड रजिस्टर्ड. Ramesh Naik Raut, Lindsay Menezes and Muzair Sheikh for Goa 365.